Sani Sondes Borak Vakaya Sonia Pushano Deva Kayon Kora Ulasani Sondes Borak Vakaya Sonia Pushano Deva Kayon Kora Sondes Borachi Seva Kora Anodakachi Bukti Kora Surgita Kaun Kaun Bitutsona Santo Sania Deva Kora Hallelujah, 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 Hallelujah. बाबळिनो मिसाचे इंतेसांव हे भशेन आसा देवाक अर्गां जावन हे मीस घडयता शेल्डन वाज फ्रॉम स्वभाव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज नोव्हेनाचो दुसरो दीस बाकीवून तुजे कार्तिकायेचो बापूय सुरवातेची उतरां मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज नोव्हेनाचो दुसरो दीस बाकीवून तुजे कार्तिकायेचो बापूय ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता बाब साहेब फ्रांसीस पात्रीस गोट हे आपले आपोसलेक किटीन बाकीवून तुजे एक बापूय कसो 7 गूण दिता तातूंतलो एक म्हणल्यार बाकीवून तुजे कार्तिकायेचो बापूय हेंच आमी ताच्या मनाक गायलोल्यो स्तुती मालांतूय गायता बाकीवून तुजे पोडव्यान ताच्या स्वप्नांत दिलोलो संदेश कार्तिकायेन मानून घेतलो आनी जिवितांत वेव्हारांत घातलो आयच्या काळार कार्तिकाय आपणावून जियेवूंक बाकीवून तुजे आमकां नमुणो तर ह्या मिसांत वांटो घेतना आमकां आमच्या जिवितांत सदांच कार्तिकाय आपणावून देवाक अदीक लागीं सरूंक देवाचो आदार आमकां मागुया बाबा भयणीनो जायते फावटी भगवेन जेजूच्या पावलांनी या जेजूच्याच पावलांनी देवाच्या कुशीक काल्तिबान घालूंक देवाच्या उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आनी हे भशेन देवाची खुशी करूंक हांव आनी तुमी चुकल्या बापा लागचें खालच्या मनान ल्हानविकायेन बॉक्सन मागून सगळीं आमी सांगता म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसोत भगवंतांक आंकवार मारी सगळ्या देवकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या देवा लागीं विनत करत म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची सगळीं पातकां तो बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन.
प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या प्रतिवंत बाबा, सुम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणान आमी वळखूंक पावलो. ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मोगा वरवीं नव्या जिविताक आमी उतरशी कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. सावलू सोम्याच्या तिसांक बेगडावन आनी मारकाड करून फुगुरतालो. तो याज्ञिकाशी गेलो आनी हे वाटेच्या आपणाक मेळटी त्या पाटलादारांक दादल्यांक तशेंच बायलांक दवरून जेरुसलेमाक हाडून ताणें दमास्काच्या देव वस्तुदारांक चिटी दी म्हूण मागलें. दमास्काचे वाटे शारा लागीं पावता पावता अवचीत ताचे चोर भोंवती स्वर्गावेलो एक उजवाड पडटलो. तो दोंगेर शेवटलो आनी ताणें एक ताळो आयकलो. तो ताका अशें म्हणटालो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापी दिताय? ताणें विचारलें, तूं कोण? सायबा ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं जुमाळो दिताय. आतां उठ आनी शारां वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें कोण तुका सांगतलो. ताचे बरोबर प्रवास करताले ते तोपटाकले मोने जाले, कित्याक जोरी ताणें ताळो आयकल्लो तोरी ताका कोणूच दिश्टी पडूंक ना. सावलू जमनी उठलो आनी ताचे दोळे उक्ते आसुनूय ताका कांयच दिसनासलें. त्या पासत दमास्का पर्यंत ताणें ताका हातां धरून व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताचें कांयच पडूंक नजो आसलें आनी कांय जेवलो ना पियेलो ना. दमास्कान आनानियास नांवाच्या एक दीस आसलो. दर्शनांत सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण ताणें आयकलें. आनानियास ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसां. सोम्यान म्हटलें, उठ आनी उबो म्हणटा त्या रस्त्यार वच आनी जुदाच्या घरांत तारसूच्या सावलू म्हटलोल्या कोण एकल्याची खबर काड. तो मागणें करता आनी आपणा नव्यान नदर मेळून आनानियास म्हटलोलो कोण एकलो भितर येवन आपणाचेर हात दवरता म्हूण ताणें दर्शनां पळयलां. तेन्ना आनानियास म्हटलोल्या सोम्या, ह्या मनशा विशीं आनी जेरुसलेम तुज्या भक्तांक ताणें कितले कश्ट दिल्यात ते विशीं जायत्यान म्हाका सांगलें आनी तुजें नांव घेतोल्यांक दवरूंक म्हूण मुखेल याज्ञिका करची पदवी घेवंक तो हांगा आयलो. सोम्यान जबाब दिलो, तोरी आसतना तुवें वचूंकूच जाय, कित्याक अंग बाबाट्या तशें राजा मुखार आनी इस्रायल कोरचे मुखार म्हजें नांव परगटूंक हो मनीस म्हजें विचून काडलोलें हात्यार. म्हज्या नांवा पासत ताणें कितलें सोंसूंक पडटलें हें हांवूच ताका वळीत करतलो. तेन्ना आनानियास गेलो आनी तो घरांत भितर सरलो आनी रोखडेंच सावलूचेर आपले हात दवरून ताणें म्हटलें, सावलू भावा, तुजी नदर तुका परती मेळूंक आनी तूं पयस आत्म्यान भरूंक तूं येतलोय. हे वाटेर तुका दिश्टी पडटलो. ह्या जेजून ताका धाडलें. तुमचेर थंय सावलूच्या दोळ्यांतली कवळां कशी भूंय पडली आनी नव्या नदर आयली. उठून ताणें पवित्र स्नान घेतलें.
जेवल्या उपरांत ताका नव्यान गोठाय मेवली. तामास्कान दिसांक बरोबर थोडेच दीस चल्ल्या उपरांत जेजू देवाचो पूत म्हूण तो ते वस्तू दाडान रोखडोच परगटूंक लागलो. देवाचें उतोरें. देवाची अडप तुमचो जबाब जावं दी. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. जबाब. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो देवाक काकाना चोर गोंय कोलतानो लाडवीक नाबारात. जबाब. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. उचोल मोगाची ताची तीर कोशी दोयाल आमचो देव शासनाक दिसपाशी. जबाब. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. उद्गार. Sorbesporat soi. Sorbesporat soi. Sorbesporat soi. Sorbesporat soi. मोचे मांस खाता आनी मोचे रगत पियेता तो मोचे सोवे रावता आनी हांव तांचे सोवे रावता. Sorbesporat soi. Sorbesporat soi. Sorbesporat soi. Sorbesporat soi. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. ते उदेंतीचे विद्वान परतून बसना फुडें जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोवन एका देवदूतान म्हळें, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच आनी हांव सांगी पर्यंत थंय राव. तर हेरोद बाळकाक ना करूंक ताची सोद करचो आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन तेच राती इजिप्ताक पळून गेलो आनी हेरोद मरोसर थंय तो रावलो. इजिप्ताक सावन म्हज्या पुताक हांवें आपूण हाडलो अशें सर्वेस्परान प्रवादेवदेशी सांगलोलें उतर पाळचे खातीर हें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन क्रिस्ततय आनी भागवंत जुजेतय पृथ्वीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या कोपेलाचो आजकारी भागवंत जुजेच्या उर्बेक तयारी कशी 9 दिसांचे नियाळ आमी करून आसा. आनी आयज दुसरो दीस आमी आतांच आयकलां सुरवातेच्या उतरांनी. आयचो विशय जावन आसा भागवंत जुजे काल्तिकायचो बापूय जोसेफ, an obedient father. थोडीशीं उदाहरणां एग्जाम्पल्स हांव आमचे मुखार आमी दवरुया. एक आवय घरांत काम करता आसतना आपल्या पुताक आपल्या धुवेक मोगान आपोवन म्हणटा, पुता बाळा, हांव मातशें काम करता आसतना म्हाका मातसो आदार दिवंक यो. आख्खो दीस मोबायलाचेर टीव्हीचेर पडो नाकाय, मातशें लिसांव कर, समजो, मातशें समजोन घे. भुरगें कितें करता,
खेळत रावता. डोंट केअर. मम्मी सदांचें. एक आवय आपल्या तरणाट्या पुताक दुवेक समजोवंक प्रयत्न करता. पुता मातशें सांबाळ, वायट इश्टगतीन पड नाकाय, मातशें सारक्या टायमार घरा यो, कम ऑन टायम. आमी जेन्ना मागणें करता तेच करता, आमचे बरोबर राव मागणें करून. कित्याक देवा बिणे आमी कितेंच करूंक शकना. मातशें सांबाळ. पूत वादू इरिटेशन जाता तिका. केन्ना केन्ना मामीक पाटी दिता. एक बायल तिच्या भाव भयणीनो आपल्या घोवाक समजोवंक प्रयत्न करता. अरे कितले म्हणून जिवीतभर तूं पियेताय, सोरो पियेताय. तुज्या बेबतिकायेक लागून आमचें कुटुंब, म्हजें जिवीत सगळें पाड पडलां. मातशें समजो. रितीक वच, फादराशी वच, ते मिटिंगेक वच. घोवाक कितेंच लागना. सदांचें. एक तरणाटो सूट बूट घालून आनी तरणाटें आपले दोळे आंगुस्ताचेर या मुस्तायकीचेर या ड्रेसाचेर सोबोवन देवाचे वेदी मुखार ओडल्यान मायकाचेर सांगता तुज्या बाबण, हांव कॅरन, हांव केविन, तुका म्हजो पोती करून, तुका म्हजी पोती म्हूण मानून घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत. तुका सांगात दिता म्हूण, तुजो मोग करता म्हूण, तुका विश्वासी रावता म्हूण, तुका मानान लेखता म्हूण हांव भास दितां. थोडे दीस म्हयने बरोच येता. मान आसलेलो अपमान जाता तुज्या भावा कडेन. एकामेकाचो राग एकामेकाचेर जळटात. सदांच झगडी. तुका विश्वासी रावता हें उतर विचोवन सोडटात. देवाच्या नांवान एकमेकाक दिल्ली भास, ह्या देवाच्या हजेरपणान देवाकच दिल्ली भास तुका हांव भास दितां. भास विचोरतात आनी जिविताचें भास पासून मिस जाता. काजारी जिवीत मोडून पडटा तुज्या बाब. कितलींशीं उदाहरणां, शंबरांनी न्हू हजारांनी, क्रिस्तीक हजाराची उदाहरणां पळयात. हाचो विशय जावन आसा ओबिडियन्स. देवाच्या कुशीक, देवाच्या उतराक, देवाच्या आज्ञांक खालतीमान घालप. आमी जोण एकली जावं करो आमी पाद्री या धार्मीक या आमी भक्तीक भावार्थी, एक ना एक तरेन देवा विरोध पातक करून आमी चुकोवन पडटा. डिजओबिडियन्स. देवाच्या उतराक, देवाच्या कुशेक आमी बेपार्व करप आमच्या जिवितांत एक ना एक तरेन घडटा. कित्याक लागून? वाय इट कूड बी. मूळ पातका वरवीं आदाम आनी येवेचें पातक पासून कसलें पातक जावन आसलें? वॉट वॉज द सीन ऑफ एडम एंड ईव? इट वॉज अ सीन ऑफ डिजओबिडियन्स. देवान जें कितें सांगलें ताची बेपर्व केली आनी हे भशेन मूळ पातक भितर सरलें तुज्या भाव भयणीनो. आमच्या मनशा सैब गायिल्लें आसा. भाग्यवंत आगोस्तीन म्हणटा द कॉन्क्युपिसन्स, म्हणजे केन्नाय बगर बगर पातक करचें तें एक असक्ताय मनशा सैम गायिल्लें आसा. देखून हांव आनी तूं जोण एकली एक ना एक तरेन देवाच्या कुशे विरोध, देवाची आज्ञा, देवाच्या उतरा विरोध आमी पातक करता. सीन ऑफ डिजओबिडियन्स. देवाचें उतर कुशी बेपर्व करप या ना पाळिना जावप. आयज आमच्या तयारेचो दुसरो दीस आमी विशय आसा भाग्यवंत जुजे काल्तिकायेचो बापूय पात्रीस कोर्दे. पाप सायब फ्रांसिसान बरयलेली अपोस्तोलीक चीट भाग्यवंत जुजेच्या जिविताचेर सांतलो विसलेलो एक भाग्यवंत जुजेच्या जिविताचो एक वांटो जावन आसा. बापूय सारक्या काळजाचो जावन भाग्यवंत जुजे काल्तिकायेचो मनीस जालो. काल्तिकायेचो बापूय जालो. ओबिडियंट फादर. पवित्र पुस्तकांत जायते 2-3 सुयेगांनी आमी आयकता. खंयचे तरेन भाग्यवंत जुजेन देवाच्या उतराक, देवाच्या कुशेक खालतीमान घालो. जेन्ना देवदूतान ताका सांगलें, मारये लागीं ताका
करार जाल्लें फकत करार. आपल्या लग्नाच्या संस्काराक या लग्नाच्या दिसाक तो स्वप्नांत पळोवन आसलेलो. आपल्या फुडाराची आपूण एक मारये लागीं एक काजार जावन म्हजेच एक घराबो हांव घडटलो, भुरगीं जातलीं, हे भशेन जायत्या स्वप्नांच्या रावळेरांनी भगेवन झुजे आसलेलो. आनी त्या वेळार देव ताच्या जिवितांत भितर सरता तिच्या भाव भयणीन. आनी देव भितर सरून कितें सांगता, ती आतांच तिच्या कुस्व्यांत बाळ आसा, पवित्र मेवरी. देखून हे मारयेक स्त्रियेक तुजी पोतीण जावन घे. झुजेक आपली स्वप्नां कुशीक दवरून तिच्या भाव भयणो जे कितें देव आशेता, देवाची स्वप्नां, देवाची येवजण कशी आसा ती मानून घेवंक देव ताका आपयता. सोंपें जरी तर हांगासर आमी बसलोलीं, तूं या हांव या हांगासर आवय बापूय आसात, आमच्या भुरग्यांकय एक दुयेंतय अशें घडलें, आमी मानून घेता तिच्या भाव भयणीनो. बागेवन तुजे कशे भशेन मानून घेतलो. आपल्या आवय बापूयक, आपल्या भाव भयणीक कितें हांव सांगतलो, म्हज्या शेजाऱ्यांक, म्हज्या इश्टांक सोयऱ्यांक हांव कितें सांगतलो, आनी हे स्त्री बरोबर हांव कशे भशेन म्हजें कुटूंब घडटलो. जायतें ताच्या मनांत आयिल्लें जावंक करूं, पूण देवाच्या कुशेक ताणें खालतीमान घालूं. दुसरे सुवातेर जायते कस काडून बेतलेहमांत जेजू जल्माक आयलो. मारयेचो सांगात ताणें दिलो आनी जेजू जल्मलो तेच घडये तिच्या बाबून थोड्याच वेळांनी ह्या दिसांनी परत देव ताका आपल्या दुता वरवीं सांगता, गे आवयक, गे पुताक आनी वच इजिप्ताक. इजिप्त कितलें पयस आसा, लागीं आसा, कितल्या दिसांचें पयण तिच्या भाव भयण. आनी हें पयण कशे भशेन हांव पयण करतलो. इजिप्ताक हांव कोणाच्या घरा वेतलो, वचून कितें करतलो. इजिप्तान कितलो वेळ, कितलीं वर्सां हांव रावतलो, कितेंच ना. वच, देवाची आज्ञा. आनी बागेवन तुजे देवाच्या झुजेक, देवाच्या उतरांक खालतीमान घालता. तिसरे सुवातेर तिच्या बाबण्णो जो शुभवर्तमान आयज आमी आयकलें. सगळें घडलें इजिप्तान, तो सेटल जालो. घडये तो चिंतलो आसतलो या ताणें येवजिल्लें आसतलें, हांव फाटीं म्हज्या माये गांवाक येतलो आनी थंयसर परत म्हजें कुटूंब हांव बांदून हाडटलो. पूण फाटीं येतच देव ताका सांगता, दुसऱ्याच गांवाक वच. आनी बागेवन तुजे देवाच्या उतरांक खालतीमान करता तिच्या भाव भयणी. तिच्या भाव भयणीनो, मारयेन पसून देवदूता लागीं विचारलें, हें कशें घडटलें, म्हाका खंयच्याच दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. व्हेरी क्वेश्चन, ती वॉन्टेड क्लॅरिफिकेशन. दुसरे सुवातेर तिच्या भावा भयणीनो, थंयसर जाकारियासाक देवाचें येवजण थंयसर देवान कळीत केली. देवदूतान जाकारियासान म्हळें, हांव जाणटे पिरायेर पावलां, म्हजी पोतीण एलिझाबेथ ती जाणटी जाल्या आनी हें सत म्हूण कशें हांव मानून घेवं. जाकारियासान पसून देवा लागीं विचारलें. देवान आपयलो मोइजेसाक आपल्या चडवण्याचें हातेर कशें चडवणदार कसो. मोइजेसान एक न्हय, दोन न्हय, तीन न्हय, 4 कारणां दिलीं. वन आफ्टर अनदर 4 रिजन्स ही गेव. एक कारण दिलें, सायब सर्वेस्परा, हांव उलोवंक पासून हांव सुडसुडायेन उलोवंक पासून हांव शकना आनी म्हाका तूं धाडटाय. मोइजेसान 4 कारणां दिलीं. देवान आपयलो जेरेमियासाक आपलो प्रवादी कसो. जेरेमियास म्हणालो, हांव एक ल्हान भुरगो, आय एम ए स्मॉल बॉय, हांव उलोवंक पासून म्हाका समजना. सर्वेस्परा, म्हाका तूं आपयताय. फुडाऱ्यांच्या पुस्तकांत प्रितीच्या भाव भयणो, देवान गिडियोनाक एका तरणाट्याक आपयलो. गिडियोन म्हणालो, सर्वेस्परा, आख्या इस्रायलाच्या कुडयेंत म्हजी कुडी निमणी जावन आसा, कितेंच ना नासली असोच कुडी जावन आसा आनी म्हाका तूं दिसताय चडवणार कसो. भाव भयणीनो, झुजेन कितें जाप दिली तेन्ना देवाची येवजण, देवाचें उतर ताका कळीत जालें. झुजेन कितें जाप दिली. झुजे तुमचो आस्कारी कितें जाप दिली. झुजेन कितेंच जाप दिवं ना. फकत भावार्थान आनी भरवशान देवाच्या उतराक ताणें खालतीमान घालो. ताका लागून प्रितीच्या भाव भयणो, आख्या पवित्र पुस्तकांत हांव
हांव चिंता आख्या पवित्र पुस्तकान जेजू उपरांत खालतीकाय दाखयलेलो व्हडलो मनीस वयलो मनीस जावन आसा भाग्यवन सुसे मौन ओगेपणान देवाच्या भावार्थान आनी देवाच्या उतराक येवजणेक ताणें खालतीमान घालो प्रितीच्या भावा भयणीनो देव आमी जेन्ना देवाच्या उतरांक देवाच्या येवजणेक खालतीमान घालता देव आमचेर देव खुशाल जाता दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकांत आमी वाचता 11व्या अध्यायात पळयात आयच्या दिसा तुमचे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप हांव घालतां तुमकां दिता त्यो सर्वस्पराच्यो आज्ञा पाळशात जाल्यार इफ यू ओबे माय कमांडमेंट्स तुमचेर आशिर्वाद ताच्यो आज्ञा मोडशात जाल्यार तुमचेर शिराप ओबिडियन्स अँड डिसओबिडियन्स सामुएलीच्या पुस्तकांत 15व्या अध्यायान खालतीकाये विशयन ओबिडियन्सा विशयन एक व्हडलें उतर सांगलेलें आसा सर्वेस्परान सावलूक रायाक सांगलेलें कितें सांगलेलें सर्वेस्पराक योज्ञा परस आज्ञा पाळप चड मानता सर्वेस्पराक योज्ञा परस आज्ञा पाळप चड मानता ओबिडियन्स इज बेटर दॅन सॅक्रिफायस तरपेतीच्या भाव भयणो आयज आमी आमचो आस्कारी भाग्यवन सुजेच्या जिवितांत कोण भशेन खंयचे तरेन ताणें देवाच्या कुशेक देवाच्या उतरांक देवाच्या येवजणेक खालतीबान घालो हें आमी नियाळ करता आसतना तशेंच जिवीत फुडें दवरून आमच्या जिवितांत खंयची कोण भशेन आमी खालतीकायेची मनशां खालतीकायेची जेजूची पाटलावदारां जावं येता 3 या 4 विशय हांव तुमचे फुडें दवरतां पयले सुवातेर जेन्ना आमच्या काळजांत म्हज्या तुज्या काळजांत देवाचो मोग वचता देव भिरांत वचता द लव ऑफ गॉड अँड द फियर ऑफ गॉड खरेंच देवाची आज्ञा पाळूंक देवाचे उपदेश पाळूंक देवाचें उतर पाळूंक आनी देवाक जाय तशें तें करूंक देवाक मानता तें विचूंक आनी देवाक मानिना तें पयस करूंक या ना म्हणून नाकारूंक आमकां सोंपें जातालें द लव ऑफ गॉड अँड द फियर ऑफ गॉड जोवाच्या शुभ वर्तमानांत 14व्या अध्यायात जेजू आमचो मेस्त्री आमकां म्हणटा इफ यू लव मी कीप माय कमांडमेंट तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्यो आज्ञा तुमी सांबाळात मारिया आनी जुजे दोगांय जेजूचो देवाचो मोग करतालीं देखून जेजू देवाच्या आज्ञांक तांणी खालतीबान घालो जेजू सगळ्या शिगणांचो आमकां एक नमुनो जावन आसा संपूर्ण नमुनो जावन आसा जेजूच्या काळजांत बापाचो मोग सदांच वचतालो बापाची भिरांत ताका आसलेली देखून बापाच्या कुशेक केन्नाय ताणें खालतीमान घालो आपल्या बापाक मानता तें ताणें विंचलें आपल्या जिवाक आपलो जीव पसोवन समर्पण पसोवन देखून आमच्या काळजांत चडांत चड जेन्ना देवाचो मोग देवाची भिरांत राज करता आमी देवाची आज्ञा पाळटले हांव देवाचे कुशेक आमी केन्नाय खालतीमान घालतले हांव पयलें दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भावां भयणीनो जितलो चड आनी गोठ म्हजो आनी तुजो भावार्थ तितलें चड आमचें जिवीत देवाक खालतीमान घालचें जातलें फेथ इज द फावंडेशन फॉर ओबिडियन्स जितलो चड आनी गोठ म्हजो आनी तुजो भावार्थ देवाचेर तितली देवाची खुशी आमी करतले हांव देवाच्यो आज्ञा आमी पाळटले हांव आदवान आनी एवेन पातोप केलें तें पातोप सिन ऑफ डिसओबिडियन्स देवाच्या उतरांक आनी देवाच्या कुशेक तांणी बेपारवा केली आनी नाकारलो कित्याक देवान जें कितें सांगलेलें तांकां ताचेर चड ती तांणी विश्वास दवरलो ना पगार सैतानान कितें सांगलें तें तांकां एट्रॅक्टीव दिसलें देखून सैतानाचें उतर ती आयकली देखून कित्याक देवाचेर भावार्थ उणो ताचेर आसलेलो बागेवन तुजेक देवाचेर अखंड भावार्थ आसलेलो भाव भयण तसो भावार्थाचेर ताचें जिवीत बांदलेलें देखून ताणें आनी मारियान देवाच्या उतरांक खालतीमान घालो एक खालतीकायेचो बापूय तो जालो देखून आमच्या काळजांत चड आनी चड आमचें जिवीत आमी भावार्थाच्या बुनयादीचेर मांडून हाडचें त्याच भावार्थान देवाची खुशी आमी मांडून घेवचें तिसरे सुवातेर तिच्या भावां भयणीनो मागण्याचें जिवीत
देवाक काल्तिमान घालूंक देवाच्या उतरांक देवाच्या येवजणेक काल्तिमान घालून देवाची खुशी करूंक एक मागण्याचें जिवीत भोव म्हत्वाचें जावन आसा. इफ यू आर नॉट ए मॅन ऑफ प्रेयर इट इज नॉट इजी टू ओबे. जेजू काल्तिकायेचो नमुनो आमकां जावन आसा. गेत्सेमनेच्या मोळ्यांत जेजून मागलें कितें? बापा ती काल्स म्हजे तावन पयस वचूं पूण न्हय म्हजी खुशी बगर तूं जें कितें खुशी व्हरताय तुजी खुशी. देवान बापाच्या कुशेक काल्तिमान घालो मागण्याच्या त्या बोळान मागण्याच्या त्या सुयेगार. बागेवन तुजे पसोत मागण्याचो मनीस जावन आसलो. मारिया मागण्याची स्त्री जावन आशिल्ली देखून मागण्याच्या बोळान तांकां देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालूंक देवाक जें कितें जाय तें विंचूंक आनी ते प्रमाणे चलोवंक तांकां सोंपें जालें. भाव भयण देखून म्हजें आनी तुजें जिवीत पासून बागेवन तुजेच्या त्या पावलांनी मागण्याच्या बुनयादीचेर बांदूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. ना तर संवसारी बुलोवण्यो संवसारी वंदवण्यो जे कितें मिडिया आमकां सांगता दाखयता जे कितें म्हणजे फुडच्यो वंदवण्यो आसात थंयसर तुजेच्या भाव भयणो ताका आमी चड ताचेर आमची असक्काय चड जाताली कित्याक आमचें जिवीत मागणेचें जिवीत ना. चवथे सुवातेर तुजेच्या भाव भयणो भोव म्हत्वाचें जेन्ना देवाच्या उतराची वळख म्हाका आनी तुका आसा. म्हजें आनी तुजें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदलोलें आसा. देवाच्या उतराची वळख आनी इश्टगत म्हाका आनी तुका आसा. आमचें जिवीत खरेंच देवाक मानता तें विंचूंक देव सांगता तें आयकूंक आनी देव आमकां कितें शिकयलां तें करूंक आमकां सोंपें जातलें. जेजूक अरण्यांत थाळणी आयली न्हू सैतानान ताका नाडलें. जेजून कोण भशेन सैतानाची चलवणी केली आनी तो जैतेवंत जालो. तिनूय बोटी तुज्या भाव भयणो देवाचें उतर आपल्या तोंडांतलें तें एक फायर कशें एक गन या एरो कशें देवाचें उतर उपयोग करून सैतानाक ताणें चलवयलो आनी आपल्या थाळणेन जैतेवंत जालो. आमचें सांगूं येता मारिया आनी जुजे आदल्या कोरोनांत जें कितें सांगलां शिकयलोलां तांच्या हातांत बायबल नासलोलो पूण देवाचें उतर ती बरे भशेन जाणा आसलोली. मेस्सिया येतलो सोडूनाक येतलो प्रवाद्यांनी जें कितें सांगलां आमच्यान खरेंच सांगूं येता जुजेक आनी मारियाक देवाच्या उतराची वळख आसलोली बरी आसलोली देखून देवाची येवजण तांकां जेन्ना कळीत जाली जुजेक कळीत जाली देवाचे येवजणेक देवाच्या उतराक कुशेक ताणें काल्तिमान घालो कित्याक ताचें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडलोलें. देखून प्रितीच्या भाव भयणो आयज जुजे आमचो आस्कारी म्हाका आनी तुका आपयता. आमकां तो उमेद दिता की आमचें जिवीत चड चड देवाच्या उतरांक आमी वळख आसूंक जाय. देवाच्या उतराची वळख देवाची वळख आमकां दिता. देवाचें उतर आमकां जेन्ना आमी वाचता नियाळटा देवाची वळख देवाची जाणवाई देवाच्या मनशांची जाणवाई तांची देवबरांक तांचो भावार्थ आमकां चड आनी चड आमकां घट करता. देखून आमी देवाच्या उतरांक आमी लागीं जावया. देवाचें उतर आमकां लागीं आसूं आनी म्हजें आनी तुजें जिवीत दिसा दीस परतें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदतलें तें जावं. आनी निमणें प्रितीच्या भाव भयणो ओबिडियन्स इज नॉट इजी. बागेवन जुजेन दर एक कोटी देवाच्या उतरांक देवाच्या येवजणेक देवाच्या कुशेक ताणें खालतीमान घालो पूण तें खालतीमान घालचो परिणाम कसो उरलें एक मोल ताका दिवंक पडलें. जायतो त्याग ताणें ताका करूंक पडलो. जायते ताका सोंसूंक पडलें. जायते कॉस जायतो त्याग जायत्यो आपणाच्यो खुशयो खुशीक दवरूंक ताका पडलें. देखून ओबिडियन्स इज नॉट इजी. जेजूचें जिवीत पासून आमचे मुखार दवरून हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत आमी वाचता आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां दोगदां वरवीं देवाचे कुशेक खालती जावंक तो शिकलो. ही लर्न ओबिडियन्स थ्रू सफरींग. आपल्या कश्टां दोगदां वरवीं देवाचो पूत जेजू जाल्यार पासून आपल्या कश्टां दोगदां वरवीं देवाची खुशी करूंक देवाच्या कुशेक खालतीमान घालूंक जेजू शिकलो. देखून बागेवन जुजय हेंच आमकां शिकयता. जायतें ताका सोंसूंक पडलें पूण देवान जें कितें बासयलां देवाचें इनाम सस्नीक जिविताचें तो दायज ताचेर तसो भरवंसो. देखून बागेवन जुजय एक बरोवसो मनीस जावंक क्रिश्चन होप इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट वर्च्यू फॉर अस. जायतें आमच्या जिवितांत घडटा समाजांत घडटा कुटुंबांत घडटा तें आमकां
आमकां आमचे खोशेचे न्हय पूण देव म्हज्या सगळ्या गुणांक म्हज्या बाबार्थाक म्हज्या सोंसणीकयेक म्हज्या कोस्तांक एक दीस म्हाका इनाम दितलो सस्नीक जिवितांत म्हाका इनाम दितलो हो बरोसो भगवान जुजे भशेन म्हजे आनी तुजे बरोवशेचो तो उजवाड तुज्या बाबडनो पोरजळटा आमी भगवान जुजे भशेन सोंसणीकायेन त्याग करून दैरान बाबर्थान देवाच्या कुशेक आमी काल्तिमान घालूंक देव जें कितें आशेता तें करूंक देवाच्या उत्तर प्रमाणे आमी जिवंक प्रयत्न करतले भगवान जुजे आमचो आस्कारी ताचे भशेन आमी काल्तिकायची मनशां जावन विनोती करूं आमेन. उबी रावया. सगळे शगूण पाळूंक आमकां देवाच्या कृपेची गरज देखून बाबार्थी कशें बाबार्थ्यांची मागणी देवाक आमी आतां उबारुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या उतराचो अनुभव घेवन आपल्या पोजेकूय देवाच्या उतराक खालती रावन शिकूंक बापाचें बळ तांकां मागुया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपल्याक दितलो अधिकार दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक खालतीकायेन पोजेची सेवा करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. भाग्योन झुजेची देख घेवन आमी कुटुंबांत वांगड्यांनी खास करून बापायनी देवाच्या उतराक खालती जावंक आनी ह्या वरवीं कुटुंबांत देवाची येवजण शाळती पावोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आयच्या नव्यानाची मांडावळ कोत्तेल्या घाटामोरड बी विभागाच्या वांगड्यांनी समुदायक मनान जेवंक बापाचें बळ तांकां मागुया. सर्गींच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा जेजूच्या नांवान तुवें आमकां सोडून दिल्याय त्याच जेजूच्या तुज्या पुताच्या बळिश्ट आनी मोहिमेबूत नांवान ही सुपुल्ली मागणी आमी तुका घडयता ती तूं मानून घे आनी तांचे वरवीं आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद बेसवां घाल आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. तुझ्या पोवितोऱ्या मुखार बापा एकूचो दोवो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो गोवितोरी प्रार्थना Doce Jesus, sobre Dio capati burgi dulce Goa chocorio amin Urcace bebe amin Jesus
सवे जेजूचे सवे गोवाच्यो कोड्यो आमी उदकाचे देगे आमी जेजूचे सवे जेजूचे सवे बाबा बळीनो म्हजें आनी तुमचें हें भक्तीचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानसांनी पयलीं आमच्या आनी पळय सभेच्या हाताळाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी तूं पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमी तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मीत. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसो. तुमचे सवे आसूं आमची काळजां भरुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो आनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलोलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संत सुजानार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सोर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन फस मरण सोसूंक वयचे आदी जेजून आमच्या सुम्यान उंडो घेतलो. तुका देवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पण तेच भशेन जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान धन्यवाद दिलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी बळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासमीक खराराचें रगत हातांचीं बोगसाणें मेळच्यात तुमचे पसून आनी समेस मनशां पसून तें वराव जालें हे म्हज्या उगडासाक करात Sophia Jesu, ami hoda kata, kami ekasite pieta. Tite pati, tu hoi bovan Yesu, ami tuje moron kurkota. भक्तीन भाव भयणो आमचे मागणे आमी मुंदोरून करुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवास दिता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटल्या आमी सुबेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा हळदलेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाऊ भयणींची काकळूक कर तांकां जे इश्ट गतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परतुळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारये देवाचे मेये संगाती भाग्यवन जुजे आमचो आस्तारीक भाग्यवन धर्मदूत आनी सर कळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या सासना आमेन सदांच मागणे करात जेजूची ही आज्ञा मनान धरून भक्तीन ताणेंच केल्लें मागणें आमचे पसोत आनी आख्खे मनीसपणा पसोत आमी भक्तीन मागुया आमच्या बापा सगळीच्या विसा चराय सांगताय तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट तुग्रास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची आत्मां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार बेकोन ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक नेमच्या सडनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुरय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मकांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां जण एकल्याक शांती दी सदांच एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सोम्याची शांती सदांच काळ तुमचे सोवें आसूं तुमचेय सोवे आसूं एकामेकाक आमी शांती दिवया क्रिस्ताची शांती
देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी पळयात जुजे तावन शिकोवन खुर्साचें मरण पर्यांत घालतो जाल्लो आमचो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सुभागी सोनिया तूं म्हजे भितर येवची म्हाका खबरा पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस आनी रगत विश्वासान घेतला. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायला. ह्या पोशुणे वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडो म्हूण खालसेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. वचूया. नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयज नोवेनाचें मीस पेटयला. तायगोन तुजे तांचो ल्हानविकायेचो नमुनो कसो आमचे फुडें दवरला. फादर जीवन कामलायत म्हणून हांव दिनवास फादर भशेन तांच्या बरोबर बी मांडावळ केल्या. मातशें बेगीन येवंक जाय. त्या 5 पयल्यान गेट उगडटा तुमी ताच्या आदीं 10-15 मिनटां आदीं सॅनिटायज करून हांव म्हजें काम न्ही तें तुमचें. म्हजो वाडोवन तो तांच्या बरोबर मातशें अदीक उदार काळीज उदार मन दाखय दिसांनी. बेगोन तुजें आमकां राखता पळय जेन्ना इतलो लोक सीक जाला मरून गेल्या लागशी देखून आमकां सांबाळना. तांचो राखण आसता. मोग दाखय आमी कितें करता ताणें. काल अर्दो लोक देखून नासलो जायते अदीक जाला आसता. बरे भाशेन करुया फुडें व्हरुया. नवेन आमकां रेस्ट्रिक्शन्स आहात कोविडाक लागून. तरी पूण आमी देवाचे मजतीन देवाचे पातयेवन आनी पावस उपाव घेवन आमी फुडें वता. ते दिनवास आनी ते भाव संदेशकार हे आमकां विडियो ऑनलायन घालता. ते सावंडाक मातशें स्लो जावन आयज तेमी ट्राय केलां. करतात समजून घेवचें आमी जाता ते एफोर्ट घालतात ते आनी बरें काम जालां. ताणें हे फुडें आमचो चौकात ताणें दिवया. दोगी भाव सेंसिको आनी आयलंड आनी फाल्यां पिरगुडें कित्याक तुमी मेवतलें ते थोड्यांक मेवता. वांटो घेवन त्या थोडींच येतात. कोणा धरया आमी जसो आमकां नोयेन देखून मेवना येवंक मेवना घरांत आमी बायकोन देसो तेज करून ताची मागणी करून आमचें जिवीत ताच्या हातांत आनी ताका दिनवास देवाक आमकां राखलें आतां सांबाळलें. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळ्यात आनी सर्वपृथ्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देवाक कल्तिमान घालून जिवंक वचूनयात क्रिस्तचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे उपकार. Go to